जेजून आमकां सगल्यांक कृपा दिवन जागी करून हांगसर ताचे बरोबर वेळ सारूंक आपयल्यांत. जेजू आमकां आपयता आपल्या बरोबर हो वेळ सारच्याक आनी आमी ताचे कृपेन बरोवन खुशेन हो वेळ ताचे बरोबर सारूंक आयल्या. तर आमी नमस्कार करतना आमचें सगलें भितरलें जिवीत ताच्या ताब्यांत करया आनी हे परी ताका नमस्कार करया. सगळीं आमी आख्खें जिवीत आमचें ओपून जेजूक नमस्कार करया आतां. आनी आतां आमी सगळे आमच्या भावा भयणींक जाणीन आमकां मागण्याची विनंती केलेली आसा तितल्यांकूय आमी हांगसर हाजीर करया. तांकां येवंक जायना पूण ती ह्या दिसा जेजू बरोबर वेळ सादतलीं आनी सारूंक पर्यंत जायना जाल्यार तरी पूण आमी तांकां हांगसर हाजीर करया. जीं कोण एकदम दुयेंस आसात, इंटेन्सीव केरान आसात, असल्या पासत आमी मागया. ह्या वेळार आमचो भाव ख्याजी ब्रिटो सायबा तुवें ताका पेकोवणी दोतोरां उदेशी दिलेली आसाय, ताका आतां बेगीन बरो कर. ऑपरेशन जाल्या उपरांत बाकीचो कुयदाद जो जावंक जाय तो ताचें सगळें घडोवन येवनी. तो आतां एकसूरपणान आसा पूण तूं ताचे बरोबर सदांच आसाय आनी आमची मागणी खरेपणी ताका लागतात. आर्कां दिनवास तुका जेजू. त्याच बरोबर येरांकूय आमी हाजीर करया. पास्कू, रेजी, मारी आनी येरांक ते भायर आयरीन, आन्ना, कितलींशीं जाणां अंतुर्नार पडून घरांत आसात. कोणूच तांचो परमोस करूंक फुडें सरोनात, वयल्या वयरूच कोत्तात. ह्या सगळ्या आमच्या भयणींक आनी भावांक तुजे सरशें हाडटा जेजू. आनी तुज्या जिवितान ती अदीक आनी अदीक घडोवन येवं दी. क्रिस्ताच्या ओतम्या म्हाका पवित कर. क्रिस्ताचे कुडी मोजें तारण कर.
क्रिस्ताच्या रोगतान म्हाका दादोस कर, नाणोय म्हाका उदकान कोळवाच्या. क्रिस्ताच्या रोगतान म्हाका दादोस कर, नाणोय म्हाका उदकान कोळवाच्या. बोवीत कोश्टानो म्हाका गोट कोरा, तूं बोरव्या जेजू चिंतान म्हाका हाय. तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपोय, वेगळो हांव सोडून कोदींच दिवनाका. तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपोय, वेगळो हांव सोडून कोदींच दिवनाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय, मोनाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजे सोर्जियो तूं म्हाका फॉर्माय, भोगतां सांगाती तुका वखणच्या. तुजे सोर्जियो तूं म्हाका फॉर्माय, भोगतां सांगाती तुका वखणच्या. जेजू, तूं देवाचो मोग जावन आसाय. आनी सांत पावल सांगता, तुजो अणभव कितें पळय तो. प्रिती मोग जावन आसा तुजो मोग, मनशांचो मोग न्हय तो. प्रिती मोग कोणाचेंय कितेंय सोंसून घेवपी आनी सगळ्या ठांय दयाळ मोवाळ. प्रिती मोगाक नाटकाय ना, बोडाय ना, गोरवूय ना. प्रिती मोग दुसऱ्या कडेन माणसुगेन वागता चलता आनी केन्नाच आपलो आदाव सोदिना. प्रिती मोग राग चडूंक दिना, कसलें वायट मनांत धरिना. कोणेन वायट केलें म्हूण प्रिती मोग खुशाल जायना, पूण कोणूय बरें करीत तर प्रिती मोग संतोसता. प्रिती मोग दुसऱ्यांच्यो चुकी खोडी समजून घेता, दुसऱ्यांचेर विस्वास दवरता, बोरवांस धरून रावता
सोशणिकायेन आनी दिरान सगळ्यांक फुडो कोत्ता. जेजू, आयच्या दिसा पासत आमी तुका आर्गां दिता. तुवें घडिल्लो दीस वो आनी तुजो अणभव आमकां घडटा म्हणटच आमी संतोशी आनी आनंद भरीत जावया. जेजू, तूं बापायचो मोग जावनूय आनी इज्रायलीत लोक तुका रावन रावन रावतालीं आनी तूं आयलोय तेन्ना तुका सोडून दिलो. जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणच्या सुंदीचो फातर. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो, ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. इस्रायलाच्या पुताद्वानी म्हणचे ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्तेल्यान म्हणचे ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणच्या सुंदीचो फातर. हें सर्वेस्परानूच घडून हाडलां तें पळोवन आमी थोटाक जाल्या. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस वो संतोशी आनी आनंद भरीत जावया. कोर सर्वेस्परा आमची सोडवण कोर. कोर सर्वेस्परा आमचें जिवीत कोर सुकेस्त. सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. सर्वेस्पराच्या घरांत थावन आमी तुका सूख मागता. सर्वेस्पर आमचो देव, तो आमचो उजवाड. भयणीनो आनी भावनो, आमकां आनी कितें म्हणून जाय? तो सगलें आमचे पासून कोत्ता. आमचें जिवितूच ताका लागून जिवें आसा. प्रत्येक सुस्कार आमी आपशींच घेता, कित्याक तो आमचें सवें येता आनी आमचे सांदे जिवून जिवाळ कोत्ता. पांयाचीं बोटां आसा थिंचोत्तान तकले मेरेन कुडींत, मनांत, आत्म्यांत तो भरोन येता आनी आमकां आपलें सवें समन्वय घडोवन हाडटा. आमी काळजांत थावन जिवंक लागता. सर्वेस्पराक खरेपणी जय जय म्हणूंक जाय आमी. आनी सर्वेस्पराच्या नांवान येतात तांकां जय जय, कित्याक तीं सर्वेस्पराक आजीर कोत्तात. वाखाणणी आनी दिनवास तुका जेजू. आमची मनां तूं उजवाडायत आसाय.
आमी सगळीं जेजूच्या नांवान प्रत्येक सुस्कारांत एकवटून रावया. आनी जरी तर आमी प्रत्येक सुस्काराक पूर्णपणे हाजीर जायत जाल्यार आमची प्रगती जावंक लागतली. दुसरो सुस्कार अदीक ताच्या आसण्यांत बरोवन येतलो, कित्याक आमचें आपलेपण सुस्कार भायर सोडटना आमी ताचें स्वाधीन करीत रावतल्या आनी तो आमकां पेकोवणी हाडटलो. आमचें जिवीत तो घडोवन हाडटलो आनी सर्वेस्पराचें जिवीत आमचें सगळें अदीक आनी अदीक उगडापें जातलें. तो जावन आसा एक व्हांवती झर. आमचे भितर तो जियेता आनी हे परी ताची माणकुली उतरां कोन्यो आमच्या उतरांनी कोन्यांनी घडोवन येवंक लागतलीं आनी हे परी ताचेंच आसप आमचें सगळें दुसऱ्यांक हाजीर जावंक लागतलें. जेजू, आमकां अदीक आनी अदीक तुज्या एकवटान दवर. आतांच न्हय पूण पूर्ण दिवस, आख्खो दीस भर तुजें सवें सारूंक आमकां गोठाय दी.
Kanituka, hallelujah, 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 hallelujah. Lord Jesus, we thank you for making it possible for us to spend this time with you. Even though in difficult circumstances, whatever may be the reasons, still, through various means, you have made it possible for us to be part of you and to partake and spend this time with you. And as we gather, Lord, we want to thank you for all that you have done and that you continue doing in our lives. We come with our hearts filled with gratitude. Gratitude because of all the graces, of all the blessings that you have bestowed on us right from our childhood, right from the time that we were born. And as we begin to spend these moments with you, we ask you, Lord, to help us to calm our minds. There are many thoughts, many feelings which may be quite strong within us. At this moment, we place all of them at your feet, O Lord. Feelings of anger, anxiety, happiness, joy, sorrow. We place all of them at your feet, O Lord, for we know that you will take care of everything. We know that you are the one who's been taking care of all our problems right from our earlier times. And therefore, with full trust and confidence, we come before you, Lord. Lord, we also pray for all those who have asked us to pray for them. As we spend these moments with you, we too bring them before you. In today's gospel, you invite us to share a meal with you. You invite us to collaborate with you. And as we see many times in our lives, there may be instances wherein, in spite of hard work, in spite of doing everything right, things do not go according to plan. And sometimes we feel dejected, we feel heartbroken. But Jesus tells us that it is precisely in these moments that we need to turn to Him and we need to place everything in His hands. Because we realize that with Jesus, everything is possible. And similarly, the readings of today invite us to collaborate with Jesus. Similarly, when we work, we need to put in our best and leave the rest for the Lord. In today's first reading, we see that Peter and John are questioned by the religious authorities for the good work that they have been doing.
A few days back, we see that Peter had healed a man. The man could not walk, he was crippled, but Peter made him walk. And now the religious authorities, just as they had questioned Jesus, just that they had doubted Jesus, similarly they took question Peter and John. But we see that Peter and John are not afraid. They are given the Holy Spirit which the Lord had promised them. And we see what difference the Holy Spirit makes in our lives. Earlier, the disciples had ran off for their lives. Peter had denied Jesus. Everyone had deserted him. But now we see that they have been given the courage to speak out and speak the truth and stand for the truth. And in this way, in our lives too, we are called to collaborate with the Lord. We need to be attentive to the working of the Spirit within us, and the Spirit will guide us and protect us all along the way. In today's Gospel, we see that it is said Jesus came along by the shore, and we see Peter who was fishing. The disciples had gone back to their old profession. And it is exactly here that even though they were so good at what they were doing, the whole night had passed, but still they could not get a catch. And it is precisely here that Jesus comes in and instructs Peter. And once they follow the instructions of Jesus, their hard work is rewarded and they collect plenty of fish. And similarly, we see that in our lives too, sometimes we may think that everything is possible with us. But we need to allow Jesus to guide us and to protect us. We need Him to take the step. All that is required from our part is complete cooperation and trust. And therefore, collaboration with Jesus becomes all the more easier. Having spent these moments in the presence of the Lord, let us now offer all our prayers and petitions before the Lord. We continue to pray for the ongoing pandemic situation. We pray for the victims, the doctors, nurses, medical staff, all those who toil day and night. We pray for ourselves that we too may not be bogged down by the fear of the vaccines. Above all, we also continue to pray for the government
that they may take appropriate steps for the good of the people. We also continue to pray for all those who celebrate their birthdays and their wedding anniversaries today. We ask you, Lord, to guide and protect them and bless them. We also pray for those who are answering the exams or those who are preparing for the exams. We ask you, Lord, to be with them, guide them so that all their hard work may bear fruit. We also pray for those who have asked us to pray for them. We continue to pray for all those who are lost, who feel dejected, who feel that there is no one for them in the world. You be their strength and guide them, Lord. We also pray for all those who are languishing in the home for the aged and the destitute houses. You be their rock and comforter, O Lord. We also pray for peace in the world, peace among nations, peace among religions, within our families, in our neighborhood, and also within us. We also pray for those who have gone astray. Lord, let your light shine on them so that they may see the truth and the right path may be revealed to them. And in a way, Lord, we pray for each and every one of us who at this very moment is participating in this adoration. We ask you, Lord, to guide, bless, and protect us. As we collaborate with you, Lord, give us the gift of the Holy Spirit so that we too may put our best foot forward and leave the rest up to you. Help us, Lord, so that today we too may make a difference in the lives of others. Just as you invite us to collaborate, give us the grace to also collaborate with those around us. And in a way, help us to radiate your love, compassion, and mercy to everyone whom we meet. जेजू आर्गां दितात आमची भाव भयणां जाका बापायन तुजें सवें ह्या संवसारांत हाडल्यांत ती आपलो जल्माचो दीस आयज संभ्रमतात वाखाणटात कित्याक तुज्या मोगान तुवें तांकां बाळगून दवरल्याय. आर्गां आनी दिनवास दितात जी आयज आपल्या काजाराचो दीस मनयतात. ही एक व्हडली मिलाक तुवें तांच्या जिवितांत केल्याय. तांकां ह्या संवसारांत हाडून
एकामेकाचो सांगात तुवें घडोवन हाडलाय. तांच्या जिवितान अदीक खोलायेन तुजो मोग जिवंक तांकां कुरपा दी. मोग म्हणल्यार सदांच एक सॅक्रिफीस. आनी खूब पाटी आमी मनशां म्हणटोत आनी मनशाच्या पावंड्यार आमी जियेता म्हणटोत आमचे मदें खूब उणीव आसा. आनी हे उणिवेक लागून आमी एकामेकाक दुखयता. तेन्ना आमकां बोगसूंक आनी चड करून जी काजाराच्या बेसांत तुज्या आपोवण्यांत एकामेकाच्या सांगाताक जियेतात तांकां ही कुरपा दी. एकामेकाक समजून बोगसूंक तुजे सगळें रावन हें सगळें करूंक. जी अनाथ आसात, विधवा आसात, जांकां कोणूच पळोवपाक ना, ह्या सगळ्यांक तुजे सरशीं हाडून तुका आमी तांकां समोर पिता. तुजी दया तांकां दाखय, तुमचे काकुळतीन तांकां बाळगून दवर आनी तांचो परमोस तूं करीत राव. कसो कोत्तलोय तें तूंच जाणय. चड करून जे तुजे भक्त आसात तांचे उद्देशीं कोत्तलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आमकां सगल्यांक तुजी कुरपा दी. आनी जीं कोण दुयेंस जालेलीं आसात, अनाथांची ती सेवा कोत्तात, तितल्यांकूय तुजो आनंद तांच्या जिवितान अदीक आनी अदीक वाडय. संस्काराक इतल्या व्हडत्या साश्टांगी नोमान कोत्ता. सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवा दोन नवो दोत्ता. सैमाचे विशय आमचे घुस्पटात गुटा मुखार. तिरवाडो आमचो बावाड सैमोरते विशय दिना. प्रितीच्या बापाक आमच्या जैती वोन पुताक ताच्या. मुरगोटून काळजान तोंडा वंदुया वकोलुया. उपसोल्या तांचे मोदलो मोगाच्या पवितात्म्या. संस्कार को खालते पोळा मान दिवया सासना साजना. आमेन. तुवें तांकां सर्गीचो उणो दिलोय, सगळ्या सावडाचो उणो तो. मागुया देवा एका अजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्ट मरणाचो उगडास करून दवरला. तो तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवेचो फळ आमकां भोगूंक फाव कर. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. मोगाळा
मोगाळाचेचू मोगाळाचेचू दिवांका काळीस दिमाका काळीस तुझ्या काळजा सारखे मोगाळाचेचू मोगाळाचेचू दिमाका काळीस दिमाका काळीस तुझ्या काळजा सारखे